अस्वस्थ आमदार मंत्र्यांची किरकिर निस्तारूंक प्रभारी गोंयांत मुख्यमंत्री अध्यक्ष आमदार मंत्र्यांबरोबर बसका. एकामेकांक विचारून काम करात. 1.5 म्हयन्याचे कामगिरीचो रिव्ह्यू. जुवारी एग्रो टाकयेच्या ब्लास्ट केसीन वास्को पुलीस स्टेशनाचेर आज जावं येता एफआयआर. जुवारीचे कांय स्टाफ आनी कॉन्ट्रॅक्टरा आड एफआयआराची तयारी. पोन्ने गोंयचे वादग्रस्त बांदकाम उरतले आसा तशें. बांदकामाचेर पंचायत संचालकाचो स्टेटस को. एक्टिविस्टांच्या हस्तक्षेप अर्जाचेर सुनावणी 15 जूनाक. फुडले सुनावणे मेरेन 1.5 म्हयनो राणेक कॅबिनेट स्टाफ ना. सरकाराची हायकोर्टाक जाप. मजगतीं राणेचे जीएडी कडेन नांवां सकट 18 स्टाफ मागपाचे 20 जानेराचे लेटर जाहीर. क्रायम ब्रांचीन घाली ऑनलायन गॅम्बलिंग अड्ड्याचेर धाड. 3 जाणांक अटक. कंप्युटर आनी हेर सामान जप्त. बीजेपी मिशन 2024 मोडात गोंयच्या दोनूय खासदाराचे सीट बीजेपी जिखता. 2024 परत मोदी सरकार. गोंयचे विधिमंडळ आनी पक्षाचे रिव्ह्यू बसके उपरांत प्रभारी सिटी रवीचो दावो. म्हापशा मठार चोरांनी 4 ऑफिसां फोडली. सहकारी सोसायटी फोडपाचो यत्न फेल. 3 ते 4 मोबायल, 25,000 वयर कॅश मारली. पुलिसांच्या हाताक कोणूच लागिल्लो ना. नेम पाळिनात म्हूण कारवारच्या जिल्लोधिकाऱ्यान जोयडा रिव्हर राफ्टिंग केले बंद. बायल बुट्टा बुट्टा साल्वार. व्हिडिओ व्हायरल. निर्णय फाटीं घेवचो म्हूण पर्यटन संघटनेची मागणी. सांतिनेज कब्रस्ताना भायर आदी मेल्ल्यांचे विधी पुरते सुवातेर आता मशिदीचो बोर्ड. नित्याचे नमाज सुरू. मुस्लिमांचे समितीक आपोवन प्रकार कितें तो तपासतली सीसीपी. कोयराचो विलो लावपाचें प्रकरण हायकोर्टान सुमोटो घेवन असोल्डा आनी शेल्डेच्या सरपंच पंचायत सचिवांक जामीनपात्र वॉरंट. कोर्टाच्या अपमाना खातीर कारवाये विशीं मागली जाप. म्हापशा पालिकेची बसका तापली. फुटसाल ग्रावंडाच्या थारावावेल्या नगराध्यक्ष आनी नगरसेवकांचे पेटले. फुटसाल ग्रावंडाक जागो पळयला थंय यात्री निवास बांदपाचो घेतिल्लो थाराव. मया गांवांतल्यान मीन येरादारीक हायकोर्टान दिलो स्टे. लोक खोशी. प्रदूषण नियंत्रण मंडळा वरवीं हवेचे प्रदूषणाचेर लक्ष दवरपी यंत्रणा बसयल्या उपरांत कोर्टा मुखार येवचे. खोला काबदेराम किल्ल्याचें काम थंयचो आमदार पंच लोकांक विचार नासतना चल्ला म्हूण बोवाळ. केपेंचो आमदार एल्टन म्हणटा सरकारान कितें करता तें क्लियर सांगचें. सस्पेंड केल्ल्या 8 ओडीपी विशीं रिव्ह्यू समितीची पयली बसका. फुडले बसकेन टीसीपी बोर्डाक रिपोर्ट. 6 म्हयन्या भितर निर्णय. बसके उपरांत मुखेल नगर नियोजक उलयलो. सांतिनेज जंक्शनार आमो कोसळ्ळो. हेल्मेट आशिल्ल्यान बायकवाले साल्वार. 1 गाडी 2 स्कुटरी डॅमेज. लायटीच्या बिलां भशेन उदकाची बिलाय ऑनलायन. बिल कावंटर बँकांनी वचपाची कटकट ना. पीडब्ल्यूडी टीजीएसबी सहकारी बँकेची मेळून online Bharat bill payment service. Europe भोवडेत Germany Denmark भोवडी आटपून प्रधानमंत्री मोदी फ्रांसात. डिफेन्स डिलाचेर फोकस. फ्रांसाची मरीन राफालांची ऑफर. कान्स फेस्टिवलात भारताक कंट्री ऑफ ऑनर भोवमान. एलआयसी जाता भौशीक. आरपीओ उक्तो. 21,000 कोटींचे टार्गेट. पॉलिसी धारकांक डिस्कावंट. जो तो तुटून पडलो. पयलेच दिसा 100% कोटा उखलपाची चिन्हां. राती मेरेन 75% पार. सेन्सेक्स 500 पॉयंट्सांनी वाडलो. पावलो 56,128चेर. निफ्टी 16,800चेर. आयपीएलान पुण्या जाल्ल्या मॅचीन रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरून चेन्नय सुपर किंग्जाक हरयले 13 रन्सांनी.